सगळ्यांक गुड आफ्टरनून। आयज आमी आमच्या सुकूर झेडपी सीट जो आमचो कॅन्डिडेट आसा जॉन लोबो, तेजें नांव फूल नांव जावन आसा थियोतोनियो जॉन फेलिक्स लोबो, जो आमच्या फुटबॉल सिम्बॉलाचेर आमचो झेडपी कॅन्डिडेट फॉर रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी। हांव मागता सगळ्या लोकां कडेन की ताका निवडून हाडचो। आमी घरांनी पावचे ना, आमी जाता तितल्या घरान ट्राय करता पावपाक लागून। आनी आयज आनी फाल्यांचो दीस आमकां लास्ट डे आसा कॅम्पेनिंगाक। सो हांव सगळ्या लोकां कडेन मागता, आमचे 4 विलेज पंचायती आसा, सालिगांव, गिरी, सुकोरो अँड पार्रा, हे 4 विलेज पंचायती कडेन तेंचे कडेन हो व्हिडिओ पावता आनी तेंचे कडेन आमी रिक्वेस्ट करता, जेंचे कडेन पावता तेंचे कडेन तेंच्यांनी शेअर करचो आनी घरान पावोवचो की आमी सगळे कडेन पावोवंक शकना। कित्याक आमचो जो कॅन्डिडेट आसा तो घरांनी आपली जाता तितली रीच घरांनी पावोवंक सोदता, बट टायम शॉर्ट आसल्यान आमकां कॅम्पेन करपाक मेळना। आमकां मॅक्स टू मॅक्स 8 ते 9 दीस मेळ्ळे आसा कॅम्पेन करपाक। कित्याक काँग्रेसीन आमच्या वांगडा विश्वासघात केलो, ज्या टायमार आमकां जे आमचे अलायन्स जावपाक जाय आसले, आमी कन्फर्म करपाक अलायन्स आमी 100% करपाक जाय, पण तितून थोडे बीजेपी सपोर्टरांनी बोवाळ करून आमची अलायन्साची वाट लायली। पूण ताका लागून आमकां जाता तितले आमचे कॅन्डिडेट्स घालून आमकां घरांनी रीच करपाक लागून आमकां टायम शॉर्ट मेळ्ळो। सो हांव सगळ्या लोकां कडेन जे आमचे ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक पडटा तितल्या लोकां कडेन मागता की तेंच्यांनी भायर सरचे आनी फुटबॉलाचेर मत मारून आमच्या कॅन्डिडेटाक जिखोवचो। थँक्यू। म्हजें नांव थियोतोनियो जॉन फेलिक्स लोबो, हांव सुकूर झेडपी कॅन्डिडेट। आनी आमी आतां घरांनी भोंवताले इकडे। आतां आमी सद्याक पार्रा आहा, ओके। पार्राचे 3 वाडे आमी भोंवले आनी आमकां टायम शॉर्ट आसलेल्या कारणान आमकां सगल्यांक कवर अप करूंक जायना। ताका लागून आमकां माफी मागता आमी लोकां कडल्यान, आनी लोकांनी आमकां सदमोन घेवचें। आमच्या एका 4 विलेजी लागता, सुकूर, पार्रा, सालिगांव आनी गिरी। ह्या लोकां कडेन मागता हांव आमकां सगल्यांक माफ करचें, कित्याक आमी तेंच्या घरांनी पावना आनी आमचे सिम्बॉल बॉल हेचेर वोट मारून आमकां निवडून हाडचें। ओके, थँक्यू।